तेन्ना स्ट्रक्चर बसना ग्राम सभेंत आमचो इशू जालो ह्या बसींत मातशें डावन जाल्लें हेका दोन जॅक लावन हें वयर काडून हेका फूल स्ट्रक्चर केल्लें आसा आनी आतां पळयत जाल्यार पळय हांगा हे जे वॉल आसा मेन वॉल आसा आमचे सायडीचे कंपाउंड वॉल ते डॅमेज जाल्ले आसा सगळे कट पडलेले आसा तेन्ना हांव सुदीन बाब आमचो बांदकाम मंत्र्याक सांगूंक सोदतां की हाणें हेजें जाता तितले बेगीन लक्ष घालचें आनी आमचो पुलो रेडी करून लोकांक दिवचो करीब म्हणल्यार एक्च्युली हेजें लँड एक्वेशन करता 2006 घातलेलें पूण फावंडेशन स्टोन जो लायिल्लो तो 14 ते 15 ह्या दरम्यान फावंडेशन स्टोन जाल्लो लायिल्लो पूण आयज 14-15 आयज 4 ते 5 वर्सां जाय दिली 4 वर्सां जाय दिली हांव अजून पूल रेडी जावंक ना फक्त दोन खांबे हेका एक व्हडले हें ना दोन हेका एक्च्युली हो एका वर्साचो पिरियड आशिल्लो पूण आयज हायवे तर पळयत आमी फोंड्या सारकिल्ले आयज 55 पोल्स काडलेले आसा प्लस इनको खांडेपार पूल 2 वर्सां भितर कंप्लीट जायत येयले पूण हो आतां कितली वर्सांत जाले पळय तसोच पडलेलो सांगा हेजे कोण लक्षान लोक गांवचे लोकांक पडना ना आमचे जे कोण स्थानीक कोण आसा पळय न्ही तेंकाय पडलें ना खंयचे कांयच खंयच्यान खंय वयता हो हें हो हो जो जायत न्ही आयज कितलेशे फाटले तेंपाक आमच्यो गाडयो कितल्योश्यो वयता कित्याक मातशी माती घालून एक ल्हानसो पूल स्टार्ट केल्लो हो मडकय वयता पणजे वचपाक लागीं माड्डोळो वचपाक लागीं तसोच वास्को सुद्दां वचपाक लागीं उणयेल्ले लोकांक उणी वयले कवळ्यां जावं ही सायड सगळीं आसा पळय न्ही सगळे इंडस्ट्रीज एरिया आसा सगळ्यांक लागीं हो